आमी हांगसर विस्वासान आयिल्ले आसा. आमचो विस्वास जेजूचेर आसा, कित्याक भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरान आपल्या जिवितान ताका कशे भशेन आपलो पयलो वयलो करून जेजू ताचे सगळें आजून पर्यंत वावुरता आनी ताची विनोतीन आमकां खूब मेळटा जेजू कडून. ताका लागून आमी हांगसर येता, आमी दुसरे शी वता. आमकां सगळ्यांक विस्वास हें देणें बापान पुता सगळें दिलेलें आसा, ताचेर विस्वास धरून आमचें जिवीत जिवच्या. आनी हाका लागून खूब विस्मितां आमच्या जिवितान घडटात. जेजू कडेन आमी मागलें की ना, विस्वासान आमी मागलें की ना, तें आमकां मेळटा. पूण हे मागणी ओ ही आमची विनंत्यो ज्यो आसात त्यो हुंयचोत्तान उपजवतात. थोड्यो वस्तू आमकां जाय, थोड्यो वस्तू आमच्या घरच्यांक त्यो जाय, थोड्यो वस्तू आमी दुसऱ्यां पासत मागता. पूण एक मात्र जाणो जावया, जेन्ना आमी दुसऱ्यां पासत मागता तेन्ना देव आमकां दोबरादायेन दिता. कित्याक लागून? कित्याक आमी ताचे सारके जाता, ताचे कुडीचे सांदे कशे जियेता. आमचे प्रत्येक सांदे ते भशेन जियेतात, आपल्या पासत जियेना दुसऱ्या पासत. कित्याक दुसऱ्या पासत जियेत तर ते बरे जातात. हो गूट आमी शिकोवन काडलेलो आसा, पूण खूब फावटी तो थाऱ्यार हाडूंक ना. आयज आमी मागया तो थाऱ्यार हाडच्याक. आनी हे पुरी आमी मागीर पळयतले हांव देव आमचे सगळे कितलींच विस्मितां करतलो.